कसिनोचे टी शर्टाचेर सीसीपीचो बुस्कोट चढयला, पूण बुस्कोट इतलो पातळ घातला की भितरले टी शर्टाचेर बरयल्लीं अक्षरां, कसिनोची नांवां सामकी वाचपाक मेळटात. नमस्कार. पळोवणाऱ्यांक परिवर्तनाचो येवकार. गोंय राज्याची राजधानी पणजे शारांत आमकां भोंवडेर सध्या परिवर्तनाचें ल्हार दिसण्याक येता. तुम्ही समजल्यात आसतले तर हो विशय जावन आसा बॅरिकेड्सांचो. पणजेकार तशेंच हेर वाठारांतले अडाणी आनी चड शिकलेले सुद्दां कसिनो बॅरिकेड्सांक वैतागलेले. पूण आतां हें चित्र बदल्लां. बऱ्याचशा जाग्यांचेर कसिनो बॅरिकेड्स गायब जाल्या आनी तांचो जागो सीसीपीच्या बॅरिकेड्सांनी घेतला. पळोवन एकदम उमेद आनी धादोसकाय भरली. गेलीं 10 वर्सां सावन कोणाकूच कसलोच फायदो नासतना हजारांनी बॅरिकेड्स पणजे शारांत सामके उघडपणान मिरयताले. तांचेर बडी बसली ती म्हळ्यार आरटीआय एक्टिविस्टांनी जनते मुखार हाडिल्ल्या सत परिस्थितीन. आज पणजे प्रासार, कदंबा बस स्टँडार अशेच गजाली मारताल्या लोकांचे म्हणणे आयकून आमचेय दोळे उगडले. लोक उलयतात, कसिनोचे टी शर्टाचेर सीसीपीचो बुस्कोट चढयला, पूण बुस्कोट इतलो पातळ घातला की भितरले टी शर्टाचेर बरयल्लीं अक्षरां, कसिनोची नांवां सामकी वाचपाक मेळटात. हाचो अर्थ कसिनो बॅरिकेड्स ओवररूल्ड बाय सीसीपी ऑथॉरिटी आनी लोकांक पिश्यान काडपाचो यत्न किंवा कांय आरटीआय एक्टिविस्टांनी विचारल्यार उपरांत कसिनोचे बॅरिकेड्स भाड्याक घेतल्या असो रिपोर्ट मेळना जाल्यार पुरो. कारण ज्या तरेन गोंय सरकार खुबश्यो गजालींनी भाड्याच्यो बिझनेस करतात आनी फायद्या परस खर्च मात नाका परस मोती जड अशेंच अणभव टॅक्स पेयरांक येता. आतां एक मोठो प्रश्न, जर कसिनो बॅरिकेड्सांचो सरकाराक कांयच देणें घेणें ना जाल्यार कसिनो बॅरिकेड्सांचेर सरकाराचो सीसीपीचो बुस्कोट कित्याक? जाप केन्ना मेळटली हाची गॅरंटी ना. तेन्ना मातसो धीर धरात. तुमी पळयत रावात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.